हें जातलें आमचें, एखादो इव्हेंट जातलो किंवा मिटींग जातली, तेकाय म्हणटलो सिंगल विंडो लाय. स्पीकर सर, कांदोळे एक हॉटेलान तुजे टुरिजम डायरेक्टरान फोन करून इव्हेंट बंद केल्लो आहा. प्रायवेट प्रॉपर्टीन चलतालो. चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसान मागीर फोन करून ताका क्लियर केला 30th आनी 31st of December. आनी ताका सांगलें तुमी सिंगल विंडोक तूं येवना म्हणून. मागीर कशें जालें तें? म्हणल्यार तुमी सिंगल विंडो वापरतात. This is totally arbitrary. तुवें फीज मारल्या त्यो पळय, एक कडेन तूं 1 कोटी फी लायता, दुसरे कडेन 30,000 लायता. ह्यो फी कोण डिसायड करता? What is the quantum? How do you, what is the parameter to decide? Speaker sir, आत्ताच सांगला त्या प्रमाणे सिंगल विंडो ही जी कमिटी आसा, ही कमिटी सगळे जस्टिफाय करून एक रिपोर्ट दिता. म्हणजे त्या इव्हेंटाक कितको 1000 लोक जातलो काय 10,000 लोक जातलो. आतां सनबर्न सारके जो इव्हेंट आसा पळय, व्हडलें म्युजीक फेस्टिवल, थंय एट अ टायम ताजें म्हणणें आसा की 8 ते 10,000 जाता, पूण थंय 40,000 जाता, 50,000 जाता. तुका खबर आसा, बाकीच्या लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. पूण तेजेर वचनासतना जो पळय फिगर दिता तेज्या प्रमाणे फी लावप. What is the basis to decide the figure? What is the parameter? कायदो कितें आहा तो सांग मरे म्हाका. तो सांग, तो सांग. बेलामी ब्रदर्स म्हणटा का तुवें 30,000 फी लायली. ऑन what basis 30,000 लायली सांग म्हाका. स्पीकर सर, कितले लोक आहले थंय? स्पीकर सर, आमी पयलीं परमिशन दिता आनी इव्हेंट जाता पळय तो केन्ना तरी 8-10 दिसांनी जाता इव्हेंट. अरे एक्चुअल इव्हेंट. स्पीकर सर, एक हाजेर हांव डिस्पॅरिटी पॉयंट आउट करता. स्पीकर सर, 1 minute. Answer दिला ताजेर. 1 कोटी एक डेपॉझीट मागला एक पार्टी कडेन, दुसऱ्या पार्टी कडेन 1 लाख मागला. एक पार्टीचें डिसिजन डिसायड करपाक 4 मिटिंगो घेतल्या, दुसऱ्या पार्टीचें डिसायड करपाक 1 मिटींग घेतल्या. आतां हें आर्बिट्ररी न्ही. सेकंड, हांवें पॉयंटेड क्वेश्चन तांकां विचारला स्पीकर सर की क्वेश्चनच विचार, जे लोकांचे जे लोकांनी एप्लाय केलें ना, उत्तर हांव दिता. स्पीकर सर, सीएमान एक आयकुचें, जे लोकांनी एप्लाय केलें ना सिंगल विंडो कडेन तांचेर तुवें एक्शन कितें घेतल्या आनी कितले लोक अशे आहा? सो let us नो न्ही. तूं पेपर वाच आनी एड पळय मरे. स्पीकर सर, ताज्या उत्तराक हांव दिता. पयली गजाल, म्हजो दरवाजो मातसो बेगीन उगडलो न्हय ताका, म्हजो दरवाजो बेगीन उगडलो. दुसरें, ताणें तें कार्निवालाचें पयर कितें धुमशण घालां, ताका सिंगल विंडो घेवन ना. सिरियस विशयाचेर ताका हें आतां तुमी दुसरें मिक्स करनाका. राव, सिंगल विंडो घेवन सांगता. स्पीकर सर, आतां जी आसा पळय सिंगल विंडोचो प्रोसिजर, तो बाय कन्वेन्शन आसा. हांव मान्य करता की काही डिपार्टमेंटां कितें करता, डाय सांगून सुद्दां त्या मनशाक थंय परते आपयता. एक्चुअली तो राव मरे, concept should be every application has to come to the tourism department and they have to clear. जेन्ना ही गजाल आमी चालू केल्ली तेन्ना हो पॉयंट हांवें लक्षान हाडून दिल्लो, पण दुर्दैवान म्हजे कडेन ताका उपाय नाशिल्लो. पण हांव ताका इतलेंच सांगता की जून जुलयच्या म्हयन्यान, because this single window concept is now coming in 4 places. One is tourism, one is it will come at industry level, तिसरो विशय जो आसा तो फिल्म शुटींग. थंय मागीर कोण तरी मदींच तलवारी काडटा आनी फिल्मवाल्यांक मदींच बंद करून उडयता बी. सो अशें 3-4 जाग्यार येता. त्यामुळे we are working on a legislation on the matter by which except statutory requirement all other will be done by that particular committee. Single window एकूच जाणेल आसपा जाय, सगळ्या कडेन दडप. Application also will be one. It should be. Speaker sir, till that time, till that time you decide, you keep this on hold because people are suffering. I will tell you how they are suffering. एक आयकात, कितले बीच शो तूं पळयता ह्या दिसांनी. पयलीं कार्निवालाच्या टायमार जॅम सेशन बीच शो जाताले. आज पेपरार आयकूंक येता. कित्याक आयकूंक येना? सिंगल विंडो म्हऱ्यान जर गेलो एक मनीस 30 रुपया 50 रुपया दिवन गोंयकार बीच शोक वतालो. आतां तो वचूंक शकना कित्याक his fees are 1 crore. He has charge 1 crore. 1 crore आतां हाका. अरे मागीर ताका लायल्यार दुसऱ्याकूय एप्लिकेबल आहा. कायदो सारको करूं ना. स्पीकर सर, म्हजो डिमांड असो आहा, कितें म्हणटा तातूंत अर्थ आसा, तो कितें म्हणटा तातूंत अर्थ आहा. पण सद्या भुरग्यांच्यो परीक्षा राव मरे ना, होल्डर राव मरे, हांव उत्तर दिता मरे. सद्या भुरग्यांच्यो परीक्षा चालू आहा, त्यामुळे बीच शो बंद जाल्यार बरें आहा. कार्निवाल बंद करपाचो तुवें. तुजी ती कंप्लेन सुद्दां आयिल्ली पळय, ती भुरग्यांक परीक्षा उत्तर दिता न्ही. आनी थंय कंप्लेन आयल्या तुजे फाटल्यान बसता ताजेर तीच कंप्लेन आहा. बसात सकल उत्तर दिवनी ताजेर ना, ते ताणें ताजेर सारकी आहा. म्हजे कडेन आहा कॉपी. काय ताजो काय संबंद ना. तूं ही तुमी आतां आमी हांगा उलोवचें न्ही म्हणून केस घालतात. पयलींच पयले दिसा कंप्लेन हांवें आतां ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव केलां ताजेर, त्या पुलिसाचेर. तें वेगळें, तें स्पिकरान आनी कमिटीन ठरोवचें, तें म्हज्या हातान ना. पण हांव इतलेंच सांगता की तो सांगता तातूंत तथ्य आसा. आमी हांव इतलेंच ताका एश्युरन्स दिवंक शकता की I will not disband it immediately, but after the election process is over we can look into it. खरें म्हणजे हांच्यो अनेक कमिटी आहा पळय, ह्या कमिट्यांचेर हे विशय आनी एक कमिट्यो मेळत ना हावजाच्यो. सर एक डिस्क्रिपन्सी मिटिंगो जाता रे, हावजाच्या कमिटीच्यो मिटिंगोच जायना. ह्यो सगळे विशय मिटिंगे कमिटीच्या मिटिंगेनी तुमचे चेअरमॅन कोण आहा ते गळ्यांक घट्ट. ना ना स्पीकर सर एक एक इशू हांगा ना ना आनी एक सांगता तुमकां. खूब जालें. स्पीकर सर MLA सांगता तातूंत अर्थ आसा हें हांवें सांगल्या नंतर. स्पीकर सर सीएमान एक एस्पेक्ट आयकुचो, Christmas dance, new year dance आनी इस्टर डान्स फाल्यां 700 750 लोकांचे परत चड जर जालो जाल्यार it qualifies for single window. हें SLPC. आयक आयक आयक. I don't think. No, no, it qualifies under your rule. Otherwise you give them. Otherwise you give them relaxation. अरे आओ आओ. I told you I will. तातूंत problem कितें जाता पळय, तुजो sound system is up to 12. Their dance begins. Sound system is only up to 10. Oh ना ना. क्रिसमस केन्ना देव केन्ना जाता? देव 12 जाता. डान्स स्टार्ट जाता 12 मागीर. देवाक करपाचो. Except for the days appointed, notified by the government, 15 days, all other days sound is only at 10 o'clock. The honorable members, all members of this house should realize that at 10 o'clock, actually it is 4th today, Carnival, up to 12 o'clock extension. It was not on Sunday, 3rd or 2nd, it was not on that day. ना जाल्यार सावंड 10 वरांचेर हें जाता. आनी हांव सांगूंक सोदता, I have always insisted that at 10 o'clock the sound system service be closed. Na na, all members should respect the law. Vijay Sardesai, tumi basa. Speaker sir, CM has not got the point. Supplementary zale na. He has not got the point. Members should respect the law. How you can respect? And start jatlo. Vijay Sardesai, tumi basat. Christmas kenna jatlo? 12 jatlo. How you can respect? Speaker sir, dance karpak bandi na. व्हडल्या व्हडल्या 60,000 वेटाक बंदी आहा. जय सरदेसाय बसात. Speaker sir, he has not understood. पुरो जालें, पुरो जाल्यो. स्टार्ट जातलो. बाकीच्यांक काही उलोवपाक दियात न्ही, विचारपाक दियात. स्पीकर सर, आमचे केस कित्याक जाली? इंडोर रे. स्पीकर सर, पॉइंट नंबर सगळे जय सरदेसाय भोंवपाक लाग. डान्स इंडोर जाता सगळे. जय सरदेसाय उलयता तें रिकॉर्डार घेवप ना. Speaker sir, point number C, great live music international festival J was scheduled to be taken place at Baga, which was cancelled at the last minute. Speaker sir, is the minister aware that there was a dispute between tourist taxi drivers and owners and illegal Russian tour operators, and the meetings were being held with Honorable Chief Minister, and why the particular MLA of that particular area was not taken into confidence by SLPC or not invited for that meeting? Speaker sir, म्हाका इतलो ह्या ती फायल क्लियर केली आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धाडली, but why the minister was not ever that there was a dispute. आनी हेचे खातीर एम्बेसेडर ऑफ रशिया पासून तेणें आमकां लेटर केलें आनी we are finally tourism जे आहा ते खंय तरी बॅड बुक्सान गेला. पयलेच जर तर हें केल्लें जाल्यार ते फुडें धुकलूंक जातालें.